हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीदेवेन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधीन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमेन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः। नाहं कर्ता हरिः कर्ता, नाहं कर्ता हरिः कर्ता. आम्ही कालचे दिसाचे गीतामृतांतो रजोगुणाचे प्रभाव चड आशिल्ले मनीस कसले तागेले गुणलक्षण कसले म्हळ्यार एक मनीस सात्वीक म्हणून घेवच्याक, जेवो राजसीक म्हणून घेवच्याक, जेवो तामसीक म्हूण सांगून आमी निर्धार करूं आमी खंयचे गुणाचे म्हूण म्हळेले आमी निर्धार करूं ताका समजावन राजसीक गुणाचे तामसीक गुण सात्वीक गुणाचे कसले म्हूण सांगून गेले. आतां राजसीक गुणाचे परमात्मा सांगता आशिल्लो तशें राजसीक गुण जागृत जातना आमगेले आंगांतू सुरवेक लोभतन जिपूणतन दिसतात आनी आमी दुड्ड संपादन कशें करचें, ते विनियोग कशें करचें, कशी सूख भोगचें, सुखा खातीर आनी कसो सकड कर्म करका आनी तें आसक्ती एक प्रति सुखांतू आनी जाय म्हळेली आसक्ती. तशी लोभी आनी जिपूण म्हळ्यार दुड्ड करचेच एक मनशाक आसक्ती. तांतूय तागेले खातीर खर्चून दुसऱ्या खातीर खर्ची नासल्या त्या मनशाक लोभी म्हणचे. तेची जिपूण म्हळ्यार तो तागेले खातीर खर्चना, उश्टे हातान कैळो धांवडयना म्हणटा पळय तसले जिपूणतन. तशी एक तांगेले प्रवृत्ती आसता म्हळ्यार तांगेले एक लक्षण आसता आनी कसले एक आमगोतस आमी करचें कसलें ना हें जिवनांत परमात्मान लेखील तशी जेवचें म्हणून जाल्यार त्या राजसीक गुणीच्याक तें गोत आसल्यार तो तागेले वेवहारांत देवान हांव लेखील तसो लाभ दिनी म्हूण सांगून लेखून दूख भोगता मनांत. न्ही मे लेखील पशी चड लाभ दिल्यार आनी थोडे लाभ येता आशिल्ले म्हूण म्हळ्यार विशयान तो दूख भोगता. आपण्याक येवचे एक आदायांत हांव कितलेय सुखार आसूं येता तृप्ती आसल्यार पुरो त्या लेखान अशी कोणा लेखी कसले की आसा तांगेले आसा आंगेले आसा मेगेले ना असल विशयांत अतृप्त. राजसीक गुणाचें एक व्हड लक्षण हें. तशीच आनी कसो म्हूण म्हळ्यार केन्नाय मनशान कसो की एक गूण वायट म्हूण कळ्ळी कुडले ते वायट गुणाक ते दमटून घेवन ताणें वयर वचप पळोवका. ते वायट गुणाक दास जेवची न्ही, ताका दास करून घेवका वायट गुणाक आमगेले कामाचें करून घेवका. शिवाय त्या वायट गुणांना सांगिल्ली तशी आमी आयकुच्या नज तशी आसूं म्हूण सांगून. तशी रजोगूण चड जाले कुडले रजोगुणी म्हूण म्हळ्यार मनीस सात्वीक गुणा पशी त्या मनशा आंगांत राजसीक गुण चड जावन ग्रहस्थ धर्मांत आशिल्ले जना पळय राजसीक गुण आसचे. तांतूय देव असुर मनुष्य हांकां पळयल्यार परमात्मा सृश्टींत देव केन्नाय सात्वीक, मनुष्य केन्नाय राजसीक, तामसीक कोण म्हळ्यार दैत्य, तशी असुर. तशी हांगा एक मनशालान तुज्यात आनीचे 2 अध्यायानंतर आनीक दैवासुर संपद विभाग योग आसा. तांत भितर परमात्मा सांगता दैवी आनी आसुरी गुण एका मनशालांत आसता. तशी एका मनशालांत तामसीक राजसीक सात्वीक गुण आसा म्हूण तो हांगा सांगतर आसा. परंतु रजोगुण चड आशिल्लो मनीस तो सदा कर्म प्रवृत्त जावन आसता. कसो खातीर ते जाय हें जाय ताजे खातीर संपादन करता, हाजे खातीर संपादन करता जाल्यार नाना कर्म करता. तशी ताजे खातीर तो सगळो दीस कर्म प्रवृत्त जावन आसता. संपादन करता जाल्यार ताका मना समाधान आसवें ना. तशें जावन तो अशांत मनाचो जावन आसता आनी अति आसक्त कर्मांतूय कर्मफलांतूय अति आसक्त जावन आसता. खंयचे विशयांतूय ताका तृप्ती ना. आनीक कसले की जावका आशिल्ले तें मेळणी, हें मेळका आशिल्लें हें मेळणी अशें जाता म्हूण लेगीत तें जायनी. कसले की एक लाभ जाता म्हूण लेगीत तें जायनी असले एक चिंता तागेल्या मनांत म्हणटा ताका मन समाधान आसची कशी. न्ही मे संपादन केलें म्हूण लेख्या मस्त संपादन केलें
कसं खातीर विनियोग करचे, कशी विनियोग करचे. लोभी म्हण जाल्यार तागेल सुखा खातीर, तागेल बायलेले चेडूं माले सुखा खातीर, तागेल आस्ती खातीर तशे पळय तो एक दुड्ड व्यय करता. जिपूण जाल्यार खंयच्याकय व्यय करना. व्यय केल्ले नंतरय दुख्ख जेवचें आसा. जिपुणाक व्यय करनी नतलरी आनी ಒಟ್ಟು करनी म्हण म्हळ्ळें दुख्ख जेवचें आसा. व्यय केल्ले लोभीक इत्या व्यय केल्ले आनी आतां वापस भुरकानवते म्हण म्हणलेले मनान तूं अशांती जावचें आसा. तशीक म्हणटना राजसीक गूण चड कोणा आसा तांणी बिलकूल कर्मयोगी जायनाची. इतेक म्हळ्यार कर्मयोग म्हळ्यार कृष्णान सांगला निश्काम कर्म करचें, कर्मफलाची अपेक्षा करना नशें रावचें. जाल्यार राजसिकाच्यांका केन्नाय अपेक्षाची म्हण म्हणली नंतर ते जाय हें जाय आनेक जाय दुसरेक जाय म्हळ्यार अपेक्षा तांगेल मनांत आसूचें म्हण म्हणले नंतर तांणी कर्म करना नशें राबतावे. जेवो मन अशांत जायना नशी आसता तांगेले. तशी कर्मयोगी जाता वतांनी बिलकूल जायनाची. केन्नाय कर्मफलाची अपेक्षा तांकां बिलकूल कर्मयोगी तांणी जायनाची. कर्म करचे फलापेक्षे खातीर तशें जाता. हाक्का ताजे खातीर जावं न्हू आनी कित्या जावका हें जावका आनेक जावका दुसरेक जावका हक्क तृष्णा म्हणटाची हें तांगेल्यान तो चड आसता. आनी तमो गूण वृद्धी जाल्लेले जन कशी आसताची म्हूण सांगून कृष्ण हांगा अर्जुनाले सांगता. अप्रकाशो अप्रवृत्तिश्च प्रमादो मोह एव च तमस्येतानि जायन्ते विवृद्धे कुरु नंदन. हे कुरु नंदना तमगुणाची वृद्धी जाल्ली म्हणले क्या त्या वेळाक ते तमोगुणी मनशालां दिश्चे अंश कसले म्हण म्हळ्यार ताका ज्ञान म्हणलेलें ना. कसल कोरका कसल कोरू नज म्हणलेलें ताका गोतना. खंयचे रितीर जीवन करता आनी कर्म प्रवृत्त जावची आसक्ती ना ताका. आळसाय तितली भोर नासता ताका. आनी आम कसल करतरस खंयचें काम हें हांव करतरस हाजे परिणाम कसो जायत म्हळ्यार प्रज्ञ ताका ना. आनी मोहांतू चड तो पोण आसता. आनी चुकी चड करता ताका प्रमाद म्हणचे. तागेले निमती तप्पू चड जावच्यो अधर्मू चड जावच्यो हाका प्रमाद म्हणचे. तशी तमोगुणी मनशाक ताका ज्ञानाचे उजवाड मेळलो ना भितरी भायरी काळोखूची. तशी केन्नाय एक लौकीक गूण कसले म्हण म्हळ्यार आळसाय, न्हीद, तप्प करचें, अज्ञानांतू वचूचें. कोणेय ताका तें तशी न्ही अशी म्हणून ज्ञान सांगूचें म्हणल्यारी ताका हित जायना. हे पळय तमोगुणाचे प्रभाव जावन आसता. तशी आतां लौकिकांक गेलो विशय पळोवत जाल्यार सकाळीं वग्गी उठका, देवाल काम कोरका, सकाळच्या वेळा सात्वीक वातावरणान तो चड आसता. हें पुरे गोत्त आसुनी ते रजोगुणी जन रजोगुणाचे प्रभाव चड आसतना उठतात तांणी. म्हळ्यार सुर्योदय जावन 3-4 गंटो जातरी 10-11 घंटा लागीं उठाचें. मागीर आळसायीची ती न्हीद सोडतवे ना. कसलें काम करका म्हण दिसना. सगळो दीस जिवाक आळसायी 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 न्हीद काडलेली चड जाला. तशी हें न्हिदच्यावन एक तपसान घेबीत मन आसलेली तमोगुणी न्हयनशी राजसीक गुणाच्यान तूं जो सात्वीक गुणाच्यान तूं असले तमोगुण न्हीद आलस्य सकट येना म्हणना. त्या प्रवृत्ती येतना तमोगुण जागृत जातना तांणी वग्गी कसले एक चटवटीक करतर आसताची. तशें जावन ते तमोगुण ते रूढी जाता तांकां. ते कसले तमोगुणा वेळार तमोगुण चड जाता म्हणटना खंयचें एक विंगड काम करूं सुरू केलें म्हण जाल्यार मागीर आमकां कळटा आमगेल्या आंगान तमोगुण केन्ना जागृत जाता. त्या वेळाक आमी खंयची नुत बैसना अशी आळसाय जाली म्हूण न्हिदना अशी कसकी काम करतरी कर्मांत प्रवृत्त जावची तशी केल्ली म्हण जाल्यार मन तदन ते आमकां न्हीद आळसाई त्या पुरे उणी जाता. आनी आमीची चटवटिकेन आसच्या प्रयत्न करून चटवटिकेन आसताची. तशी ह्या आशिल्ले 3 गुणांत कसले सात्वीक राजसीक तामसीक हे 3 गुणांत तमो गुणच पळय ते अत्यंत नीच गूण. ते 3 गुणांतूय उणे मार्क्स म्हळ्यार ताका खंय तमो गूण आस थंय ज्ञान ना म्हूण सांगून लेख नाका. तमोगुणीच्या वचून आतां एक कोपू म्हण म्हणलेले एक तमोगुण म्हणले क्या
त्या कोपाच्याल्या वचून तू कोपून तुझ्या चांग जावका मस्त कोपल्या रे देहा काही वाईट कोणाकही तू वाईट करता कोपून कोपुणी करी म्हण कोपिष्टा लागी वचून सांगलं कोपुणी करत की तो तू कसं म्हाका बुद्धी सांगता म्हण हा काय एक पेटो मारता तक कोपुणी जावचें म्हण आसवे ना इतक म्हण तमो गुणाचें विजृंभण तें विजृंभण म्हळ्यार कसं न्ही तमोगुण हायेस्ट पिका चमकलेले तेन्ना तो कोप सकडे येवचो तशी त्या कोप येयले तेन्ना कोणान सांगिल्ली बुद्धी आयकत हांवें पळया इत्याक म्हळ्यार थंय ज्ञान ना इत्याक थंय तमोगुण वाडला कोणेंय सांगिल्लें आयकून घेवचें अर्थ करून घेवचें ज्ञान ना नातलें मागीर कशी जेवची तें तशें जावन हे तिनी गुणान तो तमोगुण भारी एक नीच गुण जावन आसचें म्हणल्याक थंय कसलें ज्ञान नामय सांगलें रे तांकां लागना आनीक कसं म्हळ्यार कसल कुरका कसं करूनच म्हळें परिज्ञान तांकां ना तशें कोणाल्याक हे ज्ञान म्हळेलें ना जेवो कसलें सांगिल्लें विचार अर्थ करून घेवची तसल शक्ती ना काम करची प्रवृत्ती ना जाल्यार त्या कामा तुका निवृत्ती सवय त्या वयना काम करची प्रवृत्ती ना तांकां इत्या म्हळ्यार आमकां नाका काम कसलें काळचई जाल्यार निवृत्ती धर्म सवय तांगेल्यान तूं त्या वयना बाद दिवची चड तन्नी वय बाय तशी कश्ट पावन कसलें एक कार्य केल्लें म्हणलें क्या तें कार्य कश्ट पावन करचें तांकां नाकाचें नाका केल्लें म्हण जाल्यार कोणेंय करून दिवका तांकां तितलेची तांणी करची म्हूण ना कश्ट पावन कसलकी एक करचें काम आसल्यार तांणी 4 जाणां करीन करयसिता शिवाय तांणी नूतन ईद काडपाची तांणी करनाची हें तमो गूण ताजे नंतर केल्लें आतां पक्कनी केल्लें म्हणलें की तांणी काम त्या कामा निमती कसलें तें काम समय जायना ताजी फलय सम मेळना कसं की काम करू वचून कसं की करता कोपा हातांत बुद्धी दिवन की कसं की हाक पुराय तें तमो गुणान जेवचें प्रमाद म्हणचें तशी जाल्यारय आनीक कसं म्हळ्यार ताका मोहय सोडूचें ना तमोगुणीक केन्नाय जाल्यार एक खंयचेय एक वस्तूची आसक्त ताका एका नंतर एक येतवर आसता तशी आनीक कसं म्हळ्यार तमोगुणी जन स्वभावतः वायट तांणी दुश्ट स्वभाव म्हणटा पळय तशी जाली रुक्का म्हणके म्हण जाली रुक्कांतू व्हड जेतो रुकू तांतू एक फूलय सोणा एक फलय सोणा बरी कांटी आसता तशी तांणी फूल आनी फल म्हळ्यार कोणाकय उपकारा पावचे तांणी एकल्यांकय उपकारा पावनाची जाली रुक्का कांटीशी म्हूण सांगून तमोगुणी जन तशीची कृष्ण आतां आनी मुखारच्या श्लोकांतू मरणाक सन्निहित जावन आसतना त्या शरिरां भितरी तामसीक राजसीक सात्वीक गुणाच्या प्राबल्यान तांकां आनीक जन्म कसो मेळटा म्हूण म्हणलेलें सांगता यदा सत्वे प्रवृद्धे तु प्रलयं यान्ति देहभृत् तदोत्तमविदां लोकान् अमलान प्रतिपद्यते सत्वगुणाचे वृद्धी जातना ते जीव मरण पावलो म्हणजे जाल्यार तो श्रेश्ठातिश्रेश्ठ कुलांतू तांतूय वैष्णव कुल आसच्या पुरो तसल कुलांतू ब्रह्मज्ञानी मेळ्ळेले पुराय जनाल कुलांतू जन्माक येता तो आनी ताका पवित्र देह मेळटा कोणाक सात्वीक गुण मरणा वेळार सात्वीक गुण वृद्धी जाल्ले कृष्णान सांगलां नवे अंत्यकाले स्मरण अंत्ये मरणा वेळारी कसले आमी आलोचन करून मरताच की त्याच रितीर आमकां आनीक जन्म मेळचे म्हूण सांगून तशी तो एक श्रेश्ठातिश्रेश्ठ कुलांतू तांतूय वैष्णव कुल आसच्या पुरो ब्रह्मज्ञानी पुरे आसूं तसल उत्तम कुलांतू तो जन्मा येता आनी ताका निर्मल जावन आशिल्लें पवित्र जावन आशिल्लें एक देह मेळटा म्हणून तशीची जिवान देह सोडून भायर वतना कडेच क्षण कसोच म्हळ्यार ताजी निमती कडेच क्षण ते जिवाक मरण मेळ्ळें म्हूण म्हणचे कडेच क्षणांतू ते जिवाचे
मुखार सुनू कंची गती ताका तशी मुखार सुनू गती कसं ते शरिराची अन्यक मेळेल शरिराची ह्या पळय निर्धार जाता. तेच हांव अंत्यकालांत केन्नाय सात्वीक चिंतनेन प्राण सोडूका म्हणजे सत्वगुणाच्या प्रभावान आम्ही कसली एक सत्वगुणाच्या प्रभावान तो जीव सोडले म्हणले क्या तेदना आमगेले मुखारसून जन्मांत खंयचेय दोश नातील तसले मनुष्य जाताचे जेवो ज्ञानींक गेले कुलांत तो ज्ञानी जावनूच जन्मा येताची तशीची ज्ञानींक गेले मध्यंतूच असतात त्यांनी ज्ञान आनीकी तेजस्वी करून घेताची आनी ज्ञाना मार्गान तो वतना त्या म्हळ्यार साधकान वतना ताका साधन करचें आनीकी चड साधन करच्याक साध्य जाता. तें केदन साध्य जाता म्हळ्यार सगळे जिवमानान तो आमी सात्वीक एक प्रकृतीक चड मन दिवका सात्वीक जावका आमी सात्वीक जावका कसले राजसीक जावचें तामसीक जावचें म्हूण लेखून सात्वीक जावन वांचून तेदना आसली म्हूण जाल्यार आमी मरणा कालांत तो त्या सात्विकाचे प्रभावान मरू जाता. त्यांची स्मर्तन नव्हे आतां कसले ही पळय आलोचना तेदना पळया म्हणलें री मध्वाचार्यान सांगिल बरी संततम चिंतयम तीन अंत्यकाले विशेषता सगळो दीस कृष्णा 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 म्हूण कोण म्हणटा की तांकां अंत्यकालांत एक पंत मेळूकय पुरो विशेष रितीरी शिवाय कृष्णाले विषय वतना नातील जनाक अंत्यकाला रे मरणा वेळार कृष्णा म्हूण का म्हणू म्हणल्यार येत पळय तांगेले मनांतू येयना तशी तो हांग सांगता कसले म्हूण म्हळ्यार जिवंत आसतना जिवात्माक परमात्मक मुख्य कारण जाता तोची सर्वोत्तम भगवंत आनी इतर देवतेंगेले तारतम्याचे विशयू आमकां कळ्ळी म्हूण जाल्यार त्या विशयांत आमकां ज्ञान मेळ्ळी म्हूण जाल्यार इतर देवतेंगेले उपासने पशी श्रेश्ठ सर्वोत्तम जावन आशिल्ले परमात्मा श्री हरिलेची जेव नारायणाली उपासना म्हूण सांगून आमी मना व्हरका जाता न्हय रे आमकां मरणा कालांत अन्य चिंतन मनांत आयली म्हूण जाल्यार त्या रितीरी आमकां आनीक जन्म मेळटा. सात्वीक चिंतन मेळ्ळो अंत्यकालांत तांतूय परमात्माला स्मरण केलं री आत्ताची कृष्णान हाजे फुडें सांगून सोडला कोणा अंत्यकालांत परमात्माला स्मरण करतर मरतकी तांकां आपण मोक्ष दिता. तशी केन्नाय जिवान मरणांत सात्वीक गुण प्रवृत्त जावका जाल्यार सात्वीक गुणाचे ताणें तागेले रूढी सात्वीक गुणाची आसपाक जाता मरणा वेळानय सूर दुखून तशीची जीव मरतना सात्वीक गुण चड आसल्यार तो चांग कुटुंबीन तो चांग रितीन जन्मा येता म्हूण आमी आयकलीच. आतां इती खातीर तशें जाता एक सात्वीक मन आस म्हूण जाल्यार परमात्माले अनुग्रहान भक्ती चड जाता सात्विकाक ताजे निमती तत्वज्ञान म्हळ्यार परमात्माले एक नामस्मरण करच्यान तूं अपार श्रद्धा आनी एक परमात्माल तत्वज्ञान हे पुरे त्या सात्वीक व्यक्तीक कळटा देखून तो निर्भीत जावन आसता. तशी आनी एक कसलें म्हूण म्हळ्यार पर्वता इतले व्हड पापा राशी ओट्टू जाल्ले जाल्यार तांक ते कृष्ण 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 म्हूण म्हळेले एक नाम ते अग्नी समान जावन ते पर्वत तसल पाप राशी जोळून नाश करून सोडतकी तो जोळून भस्म करून सोडतकी तसले एक सात्वीक भक्तू सदा सर्व काळ परमात्माकच ज्ञानपूर्वक आराधन केल्लो तागेले भक्ती समर्पण केल्लें म्हूण जाल्यार तेदना एक भक्तू म्हूण म्हळेलो सदा सर्व काळ परमात्माले विशयांत तो ज्ञानच ताका आनी तागेले पुरे कर्म परमात्माल प्रेरणा तशें जावन हे कर्माक कसले एक
म्हळ्यार परमात्माला प्रेरणा परमात्माला प्रित्यर्थ कर्म केल्ले म्हणजे त्या कर्माक कसले एक प्रतिफल निमगू का म्हणून दिसना सर्व परमात्माला प्रित्यर्थ जावन केल्ले तशी एक तागेले पाप म्हणटा पळय म्हळ्यार कोण तो कर्मयोगी जो भक्ती केल्लो परमात्माला वयरी निरंतर भक्ती ताजे नंतर तशी भक्ती केल्लो जाल्यार निरंतर भक्ती कोणा आसता ताका मात्र परमात्मो कडेर थंय ताका कडेकय ताका दिसता परमात्मा अंत्यकालार्पणी ताका दिसता तशी मरणा कालांत तो सात्व गुण प्रबल जावन आशिल्ले म्हूण जाल्यार जन्मा येतना ताणें ते गूण रुडसून घेवका म्हूण म्हणलें आमकां कळ्ळें तशें जावन सात्वीक राजसीक तामसीक गुणाचेची एक ते सात्वीक राजसीक तामसीक गुणाचे ताजे गुणाचे एक विशयो समची अर्थ करून घेतली म्हण जाल्यार जेवो सात्वीक एक गूण रुडसून घेतली म्हण जाल्यार जिवनांत ही आमगेल फुडली जन्माचे साधना कसं आशिल्ली अनेक जन्माक आमी कसले साधन करता हें पुराय ज्ञान आमकां मेळूसूर जाता आनी रजोगुणीचे जन रजोगुणांत अंत्य जाल्यार कसले जाता म्हूण सांगून हांगा परमात्मो अर्जुनाले सांगता रस रजसी प्रलयं गत्वा कर्मसंगिषु जायते तथा प्रलीनः तमसि मूढयोनिषु जायते रजोगुण चड जाले एक मनशाला तो रजोगुण चड आसता रजोगुणी म्हणून घेता म्हणलें क्या त्या वेळाक त्या रजोगुणी मनशाले मरण जातना तो वापस जन्मा येतना कर्म संगीन गेल घर म्हळ्यार कर्मान तूं आसक्ती जावन आशिल्लें तसलें घर कर्म करता दुड्ड संपादन करता तसलें एक घरांत तो जन्मा येता म्हणटना जीवन पर्यंत कर्माक अणसून आसता तो कर्म करता आसता फलापेक्षा करता आसता तें जायी हें जायी म्हूण सांगून कर्म करता ताजे निमती कोण रजोगुणी मनीसो ताका रजोगुण चड जातना तो कर्मसंगीन गेलेची घरांत जन्मा येता आनी जिवमान पर्यंत कर्माक बंधनाक तो आसता म्हूण सांगून हांगा कृष्ण सांगता आनी कडेर म्हणटना तथा प्रलीनः तमसी मूढयोनिषु जायते म्हळ्यार आनी थंय सांगला न्हय तमसी तमो गुणाचे तांणी मूढयोनिषु जायते मूर्ख म्हळ्यार मूर्खय म्हणू जायना मूर्ख म्हळ्यार पुणी कसले की बुद्धी नातिले मूढ म्हूण म्हळ्यार विवेचन नातिले म्हणजे कसं कार्य विवेचन म्हणटा पळय तें नातिले एक जन्मांत तो तमोगुणी येता आनी नीच योनी म्हूण म्हणलां नीच योनी म्हळ्यार मनशाले देहय एक नीच योनीचेची तसल जावन मेळो पुरो नीच योनीचे मनीस म्हळ्यार कसले ताका तो कोण म्हूण गोतना तागेले कुल गोतना तागेले कुटुंब म्हळ्यार गोतना म्हणना गोतस जाल्यार आचार विचारू ना ताका तशी ताका कशी जायी तशी तो जीवन करता कशी कोरता तें ताका गोतना ताका धर्म गोतना ताका कर्म गोतना कसली ताका गोतना तशी ताका कशी म्हळ्यार तो तागेले स्वभावाक समजावन तागेले कसले की एक वातावरणांत तो जन्मा येता आनी ताका थंय कर्मसंगीचे सहवास मेळटा कोणाक रजोगुणीक तशी तमोगुणी तो मूर्ख जावन आसता ताका नीचाती नीच योनी मेळटा मनुश्य जावन जन्मा येवच्या पुरो जाल्यार ताका मूर्ख तो ताका एक कसलेय ताका आचार विचारू ताका कसलेय एक चिंत करची शक्ती कसली ना तामसी न्हू तो तागेले कसं की एक रितीर मन कसं असतं तागेले त्या रितीर आसता तो मूर्ख म्हूण तो हीन योनी म्हळ्यार मनुष्य देह मेळना हीन योनी म्हळ्यार मनुष्य देह न्ही विंगडा प्राणी पक्षी इत्यादी ते नीच योनी म्हणचे म्हणू लेखल्यार तशी तसले एक जीवन ताका मेळटा मनुष्य जिवनय मेळो पुरो मनुष्य शिलजन पुराय थंय चांग संस्कार आसूचे म्हूण सांगू जायना मूर्ख मनीसय आसताची तशी हांगा तेच खातीर परमात्मा सांगचे खंयचे संस्कार ना आशिल्ले
एक अपवित्र जावन आशिल्ले, ज्ञान मळिल्लें ना आशिल्लें, केवल एक मनशाल शरीर मात्र तें शरीर तें शरीर मेळटना ताका शरीर मेळ्ळें जाल्यार त्या शरिराक जावका आशिल्लें, शरीर कोरूंक जावका आशिल्लें. कसले की एक म्हणटा पळय एक चांग गुण ताणें कसलेची चांग कर्म करनी तें आतां देवान शरीर दिवका जाल्यार तें पूर्व प्रारब्ध आदारार दिवचें न्हय. म्हणटना हांगा शरीर मेळका जाल्यार ताका जावका आशिल्लें ताणें कसलें कर्म करनी म्हणटना तो उपास रजोगुणी जेवच्या पुरो, जो तमोगुणी जेवच्या पुरो. तशी तमोगुणी मनशाले आंगांत कसले संस्कार आसना, ज्ञान म्हूण मळिल्लें आसना. एक केवल मनशाले एक शरीर मेळटा जाल्यार मनुष्य म्हळ्यार कसलें त्या वेळी कसलें ताका एक मनशाल म्हणजे जीवन करता कसलें ताका गोत आसना. तशें तागेलें जीवन आसता. तसलें मनुष्य जावन वांचे पशी तो प्राणी जावन आसूं तशिलें म्हूण सांगून पळयतले जेन्ना दिसता तशी तो तागेले एक स्वभाव आसता. तशी हे श्लोकू आमकां अंत्यकालांत शरिरा प्रकृती रजोगुणी तशीची तमोगुण जावन आसल्यार ते आमगेले मनाचे वयरी एक प्रभाव करता हें खंडित म्हूण म्हळिल्लें प्रयोजनाक हे श्लोक सांगतना कळटा. तशी आतां भागवतांतू इंद्रद्युम्न रायाल काणे आयकल्यार तो निचावन एक राय तो राजर्षी ताकूत ना तिल कसलं ना जाल्यार तसल राजर्षी अगस्त्याल शापा पडलो कसल्याक ते राजर्षीक इंद्रद्युम्न त्या राजर्षीक अगस्त्यान ताका ताण तपस्या बसतना अगस्त्य हैदराबादतना तपस्या असो कसले असो गुरुस्थानार आशिल्ले जनान आयल्यार तांकां राबून गौरव दिवका म्हण हांगा इंद्रद्युम्नाक राबयला. इंद्रद्युम्नाक अगस्त्यान शाप दिला. इंद्रद्युम्नान अगस्त्यान येतना उठान नमस्कार करनी ती इंद्रद्युम्नाली चुकी ताचे खातीर ताका ते आलस्य म्हणलें एक तमोगुणान ताका बादिल्लें जाल्यार तो कडेक म्हूण म्हणटना आनीक जन्मांत गजेंद्र जावन येता. म्हळ्यार ताका गज जावका म्हूण सांगून शाप मेळ्ळ्यार हे अगस्त्या लागींची शरण येवन तो एक त्या तमोगुणा दुखून गजेंद्र जावन जन्मायलो. तशीच भरत म्हूण म्हळलो ज्ञानी चक्रवर्ती अंत्यकालांतू हांव आमी गेले हांव केलेलें म्हूण म्हळेलें एक रजोगुणयुक्त जावन आशिल्लो स्वभावांतू पडलो की तेदना तो ताका जिंकेचे मोह येता. ते जिंकेचे मोहा निमती अनेक जन्मांतू तो म्हणल्यार ते जिंक्याक हांव ना म्हूण तो पोशिता. अनेक जन्मान ते जिंके वयचे मोहान तो बाई एक जिंके जाता. अशी आमी पळयताची तमोगुणी जन तमोगुण जागृत चेतना हांगा एक तमोगुण जागृत चेतना कशी चलताची म्हूण म्हणलेले खातीर हे विशयू सांगिल्लें. आनी कसं म्हूण म्हळ्यार आनीक हे गुणत्रयाचे विभागाचे कसले मस्त सांगू आनीक बाकी आसा तशी तें कसलें म्हूण म्हळेलें फायच्या दिसाचे गितामृत धारेंत पळोवया. आजी सांगिल्लें गितामृता परमात्माले तशी गुरुंगेल चरणारविंदा समर्पण करता. काही नावाच्या मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मनामा प्रकृती हे स्वभावात करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि.